उबी रावया आनी याज्ञिका केवका दिवंक आमी गीत घेवया 831. Sorvespora ekliasteva Sasna sasna no maltuka Sorvespora ekliasteva Sasna sasna no maltuka Tu vorto tu podwidar tu ci moima sogliak fanta tu vorto tu podwidar tu ci moima sogliak fanta Sorvespora ekliasteva Sasna sasna no maltuka Sorvespora ekliasteva Sasna sasna no maltuka आयज आमचे मोदे फादर डेरल डायस आसात. गांवांत ते ओर्लिमचे आनी आतां पवित्र कुर्साचे फिरगोजेंत वेर्ना पातकूर कशे वावुरतात. हालींच तांकां याज्ञिकपणाची मागणी फावो जाल्या आनी आपले हुशारकायेन आनी उर्बेन देवाच्या मोळ्यांत ते वावुरतात. फादर डेरल, तुमकां आमचे फिरगोजेंत माये मोगाचो येवकार आनी पियेदाद सायबिणीचे विणवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागतां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सगलीं हांगासर एकठांय जाल्लीं आसात. ह्या पयल्या नोवेनाक देवाक आमी आर्गां दिवया, दिन वाचुया ताच्या सर्व बरेपणा पासत. आनी आयज खेरीत भाशेन आयचो विशय आमकां जेन्ना पयलो उपदेश वो पयलो मांदामेंत आमकां नियाळ करूंक आपयता तेन्ना एकल्याच सर्वेस्पुराक देवाक पोरनिपाट करून नमस्कार करुया आनी ताचो मोग करुया हाचेर आमचें मन ओडटा. तर ह्याच देवाक आमच्या रोचणाराक, आमच्या सांबाळणाराक आमची पूर्ण बोजवण आमी फावो करूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा मागुया. पूण जायते फावटी आमी मनशांक अशीं आमच्या एकल्याच देवाक नमस्कार करूंक फावो ती बोजवण फावो करूंक, मान फावो करूंक आमी चुकल्या. देव कितें, देव आमचे पासत कोण आनी कोण भाशेन तो आमचे सगळें आसा तें आमी ओळखूंक जायते फावटी विसरता. ह्या वेळार त्या सगल्या आमच्या पातकांची आनी आमच्या खासगी पातकांची दूख धरून देवाचें भोगसणें आमी मागुया. आनी सगलीं बराबर बावळटान म्हणुया, हांव पाकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हडलो अपराध. एपासत बागेन सदांच सांकवार बरें सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता
हे वेळार गुडीपोर उगी रावन आमची इंतेसांवां गरजो ह्या मेसाचे सुरवातेकूच देवाच्या हातांत आमी घालुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी भाग्यवंती निती आंकवार मारेचे विणवणीन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो खरो देव, जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान दोंगरार चड कालाव केलो आनी थंयचो सोकला येना तें पळोवन पोरजा आरोनाची एकटवली आनी तांणी ताका म्हणलें, हे मोइजेस म्हणटात त्या मनशान आमकां इजिप्टांतली भायर काडून हांगा हाडली. ताका कितें जालां तें आमी नकळो. तर चलया आमचे मुखार वचून तूं आमकां एक देव करून दी. आरोनान तांकां म्हणलें, जी भांगाराची कानांतलीं तुमच्यो बायलो तुमचे पूत आनी धुवो घालून आसात ती सगळीं काडून म्हजेशी हाडात. हे पोरी सगळ्या लोकांन आपली भांगाराची कानांतलीं काडलीं आनी तीं आरोनाची हाडून दिलीं. आरोनान तीं घेवन सगळीं कोडयलीं आनी तें कोडयलोलें भांगार एका फॉर्मांत गुंथयलें आनी तिचो एक भांगाराचो पाडकुलो केलो आनी पोरजेन म्हणलें, इस्रायला, हो तुजो देव. हाणेंच आमकां इजिप्टांतली भायर काडून हाडल्यांत. हें पळोवन आरोना ह्या पुटल्या मुखार एक वेदी बांदली आनी पोरजेक ही परगोटणी केली. फाल्यां सोरेस्पराच्या मानाक एक परब आसतली. दुसऱ्या दिसा वो सकाळीं पोरजेन होम भेटयल्ले आनी शांतीचो बेट्यो हाडल्यो. मागीर पोरजां जेवंक आनी पिवंक बसलीं आनी उपरांत मोजां करूंक लागलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर न्यायनितीन कोत्तलो संवसाराची जोडटी. परत एकदां म्हणुया. सर्वेस्पोर न्यायनितीन कोत्तलो संवसाराची जोडटी. सर्वेस्परा, सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. सगलीं तुजी विस्मितां हांव वर्णितां. तुज्या निमतान संतोशी जाता. आनंदान मुरगोडटां तुज्या नांवाच्या मानाक. स्तोत्रां गितां भोव वत्या देवाक. जबाब. सर्वेस्पोर न्यायनितीन कोत्तलो संवसाराची जोडटी. ऑन बावाती राष्ट्रां तुवें दुमायलेलीं नोश्ट्यांचो भस्म केलोय. तांचें नांव पोरयान उमटून उडयलीं. आपणेच मारलोल्या फोंडान ऑन बावाती राष्ट्रां पडलीं. आपणेच माडयलोल्या फासान तांचे पांय फारोवले. जबाब. सोरेस्पोर न्यायनितीन कोत्तलो संवसाराची जोडटी. पळयात, सोरेस्पोर सासनाक शिंवसोनार बसला. मुन्सुबेक ताणें आपली सदोर मांडल्या. न्यायनितीन तो कोत्तलो संवसाराची जोडटी. प्रमाणीकपणान कोत्तलो राष्ट्रांची मुन्सुबी. जबाब. सोरेस्पोर न्यायनितीन कोत्तलो संवसाराची जोडटी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारीत तेन्ना हांव सगल्या मनशाक म्हजेशी ओडून हाडटलो.
sporak soy, solve sporak soy, solve sporak soy, soy. Solve sporak soy, solve sporak soy, solve sporak soy, soy. Surve spor तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. मार्को परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तोमा Mój maduka sumia. आणि धोरून शास्त्र्यांतलो एकलो ते विवाद करतना ते आयकून आनी ताणें तांकां सारकोच जबाब दिलो तें पळोवन लागीं सरलो आनी सगल्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती तांचे कडेन विचारली. जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायला सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच दोनी आनी तुज्या दोनया देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बोडान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. हांचे वोन व्हडली आनीक ना. आनी धर्मशास्त्रान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगोर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बोडान ताचो मोग करचो. आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणा आनी बलिदाना परस अदीक व्हरतें. ताणें शाणो कसो परतीपाड केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्याक पयस नाय. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंक काळीज जालें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Wakami duka Krista. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या नियाळाक आमी हो पयलो मानामेंत हो उपदेश घेतलेलो आसा. एकल्याक सर्वेस्पुरा देवाक पोरनीपाट करून नमस्कार करचो आनी सगल्या काळजान ताचो मोग करचो. म्हज्या भयणी भावांनो, हाचेर नियाळ करतना म्हाका लग्ना दिसा व्हंकल आनी न्हवरो कबलात करून एकामेकाक भास दिता ताचो उगडास आयलो. ती म्हणटात एकामेकाक सांगतात, हांव तुजो मोग करतलीं, तुज्या सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत, वायटांत तशेंच बऱ्याक हांव तुका विस्वाशी रावतली म्हूण हांव तुका भास दितां. आयज पयलो उपदेश म्हणल्यार एक भासूच कशी, एक कबलात कशी, जी हांव म्हज्या देवा सोवें करतां आनी देवूय म्हज्या सोवें करता. कोण बरी काय? आमी आमच्या देवाक सांगता, हांव तुजो मोग करतलो करतली सगल्या म्हज्या काळजान, सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या बोळान, आनी तुकाच म्हज्या सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेन, वायटांत तशें बऱ्याक तुका आनी तुकाच विश्वासी रावतली म्हूण हांव भास दिता म्हूण हो पयलो उपदेश आमकां उलो करता. आनी देवूय आमचे सोवें, आपले पोरजे सोवें हेंच उद्गारता. आनी हाची वोड कुणा म्हणल्यार जुआवाचें शुभ वर्तमान 3रो आवेस्वर 16वी वोड. देव बाप आपलो एकलोच पूत ह्या संवसाराक धाडटा, फकत त्याच मोगा पासत. आदल्या कोरारान मोग दाखयल्लो, आतां नव्या कोरारान संपूर्णायक पावयता आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडून. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आतां उपदेशाचेर आमी नियाळ करुया. उपदेश आयकूंक काय बरो सोंपो, मोग करप, नमस्कार करप काय बरें सोंपें. पूण प्रितीच्या भाव भयणीनो, हो मानामेंत जियोवंक भोव अवघड. ह्या मानामेंताचें उपदेशाचें एक एक उतर कितलें जोड तें आमी नियाळुया. हांव म्हज्या नियाळाक 3 उतरां घेतलो. पयले सुवातेर एकल्याच देवाक, दुसरें नमस्कार करात आनी तिसरें मोग करात. पयलें एकल्याच देवाक म्हणटा आसतना आमी आदल्या कोराराचो कॉन्टेक्स्ट पळयलो जाल्यार आनी आयच्या वाचपाचोय कॉन्टेक्स्ट पळयलो जाल्यार इस्रायल पोरजा जेन्ना आसली, देवान तांकां विचून काडलोली तेन्ना तांचे सरावंडींग जो लोक आसलो, जी राष्ट्रां आसली, तो लोक वेगवेगळ्या कल्चर्सांतलो, वेगवेगळ्या संदर्भांतलो आनी तांचे वेगवेगळे देव.
तांचे वेगवेगळे देवाक भोजपाच्यो पद्दत्यो. थोड्यांक आमी म्हणटले हांव पावस देव आसतलो, कित्याक तातूंतल्यान कितें तरी बरेंपण उत्पन्न जातालें. थोड्यांक गोड गोड, कित्याक गोडगोडांतल्यान तांकां अजाप दिसतालें हांव खंयच्यान येता. थोड्यांक एक झाड कितें फळां दिता, पीक दिता, तो देव. कोणाक कसलें जनवार कसलें फळ दिता, कसले उपकाराक येता जाल्यार तो देव. अशें करून जायते भासांचे देव हे सरावंडींग कल्चर्सांक आसतले. पूण जेन्ना देव इस्रायल पुर्जेक विचून काडटा, एकलो आमचो देव यावे विचून काडटा आपले पुर्जेक, तो एक देव. हे कल्चर्स दुसरे आसतले, तांकां पॉलिथेइजम वॉज फेमस अमांग्स देम. पूण हो देव जो इस्रायल पुर्जेक विचून काडटा तो एकूच देव, मोनोथेइस्टीक. आनी जेन्ना हे पुर्जेक विचून काडटा, देवाक जाय आसलें की ही म्हजी पोरसां आपल्या सांगाताक आसतली, एकल्याच खऱ्या देवा लागीं. पूण आयच्या ह्या वाचपाच्या पयल्या वाचपाच्या संदर्भान आमी पळयलें जाल्यार देवान हे पुर्जे सगळें इतलें बरें केल्लें, ह्या गुलामपणांतली इस्रायलकारांक सोडयल्लीं. पूण तरी आसतना हो लोक देवाक अनुपकारी कसो जाता. देवाची राड पातो कोता कोण बरी. ते म्हणटात चलात, हो मोजेस म्हणटा तो खंय गेला तो खबर ना, तुमचे लागीं आसा तें भांगार दियात, आमी आतां एक कितें तरी करुया जो आमकां देव कसो जातलो. आनी सगळीं मेल्ट कोत्तात गोल्ड आनी एक पाडकुलो उत्पन्न कोत्तात, आनी तो जाता तांकां देव. हें पळोवन देव दुखाबरीत जाता. देव दुखाबरीत जाता. आपल्या पुर्जेन आपणाक घात केलो सो ताका दिसता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या सुटकेच्या पुस्तकान 20व्या सुरान 5व्या वळींत आमकां मेळटा, आवर गॉड इज अ जेलस गॉड. केन्ना वाचना जाल्यार नका हांव तुमी बरे भाशेन कोंकणी बायबलाचेर आमकां मेळटलें, आमचो देव प्रेमाशायेचो देव. जेलस गॉड म्हणटा तेन्ना आमी सजमतां ती जेलसी काय. मोगाच्या भयणी भावांनो, देवान आपले आमकां सगल्यांक रोचल्यांत भोव करून इस्रायल पुर्जेक आपणा सारकी बरे भाशेन सांबाळलोली, आपणा सारकी रोचलोली, तांकां वायटांतली निवारलोली, तांकां सोडवण फावो केल्ली. आनी हें सगलें करून सगली मोहिमा फावो जावंक जाय आसली त्या खऱ्या देवाक, ह्या खऱ्या देवाक. पूण हो इस्रायल पुर्जेचो ही पोरसां हें विसरून पोरक्या आनी कुड्या देवाक ही मोहिमा दिवंक वावुरता. त्या खऱ्या देवाचें, एका खऱ्या देवाचें तुस्त ती गावंक विसरता. आनी ताका लागून आमी म्हणटा आमचो देव प्रेमाशयेचो देव. आवर गॉड इज अ जेलस गॉड. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें आयच्या काळार आमचें सगळें आसा काय? आमचेंय सगळें हें असलें पद्दत आसा काय? आमी एकल्याच खऱ्या देवाक विसरल्यांत काय आयज म्हजें आनी तुजें सगळें मल्टिप्लिकेशन ऑफ गॉड्स जाल्यां काय? आमच्याय जिवितान देव वाडल्यात काय? आमी देव सोदतात तो आमच्या मना प्रमाणे आसा तसलो देव सोदतात काय? आमकां नियाळ करुया. मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्या वेळार हांव थोड्योश्यो वस्तू हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हे कशे भाशेन आमी देवाचेर आड वेताव तें. पयले सुवातेर सुपरस्टिशन्स, जायते आचार पाचार आमी पाळटा. आनी गोंयांत आमी जायते फेमस. भोव करून आमचीं काजारां येता तेन्ना, मोरनां येता तेन्ना, बायल गोरबेस जाता तेन्ना जायते आचार पाचार. हांव तुमकां स्पेसिफिकली सांगूंक सोदिना, तुमच्या नागवांतूय आसाच आसतले. सगल्या गांवांनी एक एक भाशेचे आचार पाचार आमी पाळटा. सुपरस्टिशन्स म्हणल्यार आमी देवाक आमी आमच्या ताब्यांत करूंक सोदता. आमी उमकेंच करता. देवा आमी उमकेंच केलां जाल्यार आमकां उमकेच भाशेन बासाय. आमी उमकेंच केलां, आमकां उमकेच वायटांतलो देव निवारतलो, हें आमचो समज. सुपरस्टिशन्स हें देवाचेर आड पातो. जायते फावटी आमी ब्लॅक मॅजीक हातूंतूय आसा. ब्लॅक मॅजीक कोणाचें पाड घालूंक जाय, कोणाचे भाटां बेसांचेर आड करूंक जाय, कितें नाटकां करूंक जाय. जायते फावटी ब्लॅक मॅजीक आमी थंयसर ह्या गाडेपणांगेर गाडयांगेर वेता, गाडेपण करूंक, दुसऱ्यांक त्रास करपाक. आमची रेड्यांची घेरां जाता. हांव रेडेकारांक कांय म्हणिना, पूण ते घेरांक पासून आसता जायते फावटी.
जायते पावटी स्पोर्ट्स एक्टिविटीजां पासून आमच्या गोंयांत आसता गाडेपणां मोगाच्या भयणी भावांनो तिसरे सुवातेर मल्टिप्लिकेशन ऑफ गॉड्स आयज देव साबार जाल्यात आनी देव म्हणल्यार कितें आमकां देवा व्हड कसली वस्त वो मनीस जाता तेन्ना आमी देवाचो दर्जो दिता खंयच्यो वस्तू आनी मनीस काय हांव घडये म्हणटलो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज वो एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज आमकां देव जावंक जाता एक उदाहरण म्हणल्यार आमकां घडये काजारां वो पार्टी आसत आमी बरी एन्जॉय करता पार्टी करूंक जाय पूण फुडलो दीस आयताराचो दीस मिसाक वचपाचें सोडून आमी न्हिदोन रावता आमकां आयतार पळोवन गेलना विकडेजांकूय मिसाक येना जायते पावटी जाता आमचें जायते पावटी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आमकां टोर्नामेंट व्हडलो दिसता सकाळसून आमी तयारी करपाक आमचें मन थंय आसा पूण आमी मिसाक गेल्या काय देवाक आमच्या जिवितांत घेतला काय हें जावन आसा देव आमचें आयज घडये आमचो मोबायल आनी आमचे दुसरे गॅजेट आमकां देव जावं येता आयज आमकां पयसो मनी कॅन बी अ गॉड टू अस मनी कॅन बी अ गॉड टू अस आनी आयज हेच पयशांक लागून जायते जाण देवाक पासून विसरून गेल्यात हांव म्हाकाच पुऱ्यान देव करूंक शकता जेन्ना हांव सगळें इम्पॉर्टन्स म्हाका दिता आप सुवार्थान भरता आय वॉन्ट माय सेल्फ एवरीथींग इगो आय मी माय सेल्फ म्हणटा तेन्ना हांव म्हाकाच देव करता कित्याक हांव रचलेल्या देवाक आनी मान दिना हांव म्हाकाच मान दिता मल्टिप्लिकेशन ऑफ गॉड्स इन माय लायफ ह्यो जावन आसा थोड्योश्यो वस्तू त्या सर्मांक घडये सगल्यो आटापूंक जायना पूण थोड्योश्यो वस्तू तुमकां सांगता हें जालें पयलें उतर एकल्याच देवाक हे एकल्याच देवाचेर आमी पातो करता तें आतां दुसरें उतर घेवया नमस्कार करात नमस्कार करप हो आमी इंग्लिशीन म्हणटले हांव एडोरेशन हो भोजवण करप इट इज अ एब्सोल्यूट सबमिशन ऑफ आवर होल बीइंग टू गॉड आमचें पूर्ण जीण आमी देवाक भेटयता आनी देवाक भेटयता म्हणटा तेन्ना देवाक आनी खऱ्या ह्या साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूक आमी दिता द ट्रू एडोरेशन प्रितीच्या भावा भयणीनो जेन्ना आमी देवाक भोजता एकाच देवाक आमी भोजता ताका नोमान करता तेन्ना मनीस आपणाकूच आपणाचेर पातयेवपाचो आडवारता आनी देवाचेर पातयेवंक शिकता आनी ही भोजवण अदीक बरे भाशेन करूंक आमकां कितें आदाराचें जाता आमचें दिसपट्टें केल्लें मागणें जावं खासगी मागणें कुटुंबाचें मागणें वो एक पवित्र सभा एकठांय येवन मागणें करता तें हें मागणें जावन आसा हात्यार जेजूक आनी जिव्या देवाक भोजवण दिवंक आयज तूं आनी हांव हे खऱ्या आमच्या देवाक भोजवण फावो ती भोजवण दिता काय डू वी रियली एडोर आवर गॉड आमी खऱ्यांनीच दिता काय आयज आमी जेजूक आनी ताणें घडोवन दवरलेल्या साक्रामेंतांक संस्कारांक फावो तो मान आमच्या जिवितांत दिता काय आमच्या जिवितांत दिता काय म्हज्या भयणी भावांनो थोड्योश्यो प्रॅक्टिकल वस्तू हांव तुमकां सांगता जेन्ना आमी इगोजेन भितर येता आमी जाणा जिवो जेजू आमचो आसा उंड्या रुपान ह्या ताबर्नकलांत आमी दवरलेलो आसा आमी भितर सरता तेन्ना दिमी मोडून ह्या आमच्या देवाक नोमान करता काय दिमी मोडून नोमान करता काय वो येवन आमी बसली आतां घडये कोविडाक लागून आमी लायनीन आमचे वॉलंटियर्स घालता ते भाशेन वेता पूण आमी दिमी मोडून जेन्युफ्लेक्शन करून आमी आमच्या जाग्यार वेता काय आमी इगोजेन भितर सरता तेन्ना केन्ना केन्ना मिसाचे भायर आमी भितर येता तेन्ना व्हडल्यान उलयत बोवाळ करीत आसत खेळत भितर सरता मान खंय गेलो आमच्या देवाचो आमच्या आंगवस्त्रांचेर हांव हें सांगूंक सोदिना पूण सांगूंक पडटा केन्ना आमकां यादनिकांक सांगूंक पडटा पूण तरी आसतना आमी इगोजीत येता तेन्ना आमची आंगवस्त्रां आर गार्मेंट्स आर दोज सुटेबल फॉर माय वर्शीप फॉर माय गॉड म्हजी आंगवस्त्रां देवाक आनी ताची भोजवण करूंक सोबता तसली हांव घालून आयलां काय देवा मुखार हे ताच्या पवित्रपणांत हांव आसां काय ल्हान ल्हान वस्तू ह्यो पूण आमकां भोव गरजेच्यो हातूंत गरजेची वस्त म्हणल्यार आनीक एक वस्त जी आमकां कातोलीक भावा भयणाक सजमूंक गरजेचें कित्याक कातोलीक न्हय ती क्रिस्तांव आमकां जायते पावटी कातोलिकांक प्रश्न करतात
ती म्हणटात तुमी असल्या इमाजींक आनी स्टॅच्युजांक भोजवण करतात यू वर्शीप द स्टॅच्यूज एंड द इमेजीस मोगाच्या भयणी भावांनो आयज बरे भाशेन समजुया वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन एडोरेशन एंड वेनरेशन एडोरेशन म्हणटा ती भोजवण आमी भोजवण कोणाक दिता भोजवण जिव्या आसण्यान आसलेल्या जेजूकूच भोजवण दिता वी वर्शीप द लिवींग गॉड प्रेजंट हियर आनी मान दिवप ओ वेनरेशन करप म्हणल्यार कितें आमी जायत्यो आमच्यो मुर्त्यो आसात हांगासर इगोजेंत आसात घरा लागीं आसात इमाजी आसात तांकां आमी मान दिता आनी तांकां मान दिता तेन्ना दे आर द रेप्रेजेंटेशन ऑफ द रियलिटी वीच इज अबाव प्रोटोटायप आमी म्हणटा आमी उदाहरण घेवया सांताभोक्तांची इमाज आसा वो सायबीण मांयची इमाज आसा वो स्टॅच्यू आसा तो आमकां दिवं न्हू पूण तातूंतल्यान आमी त्या वस्तुरेक सायबीण मांयक वो सांताभोक्तांक मान दिता तांच्या जिविता पासत आनी तांचें जिवीत आमचें जिवीत करूंक आमी देवा लागीं मागता तांचें जिवीत आमचें जिवीत करूंक दीस इज वेनरेशन भोजवण आनी मान दिवप दोन वस्तू तो दुसरे फावटी विसरचें न्हू आनी आमकां कोणूय विचारलें जाल्यार आमी बरे भाशेन तें सजमूंक आनी सांगूंक गरजेचें मोगाच्या भयणी भावांनो तिसरें उतर आनी निमणें उतर मोग करुया देवाचो मोग करुया आनी मोग कसलो संपूर्णयेन मोग अ कंप्लीट लव ऑफ गॉड आनी हो संपूर्ण मोग म्हणटा तो कशे भाशेन आमकां देवाचें उतर आयज सांगता ते भाशेन सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या बोडान सगल्या तुज्या मनान सगल्या तुज्या आत्म्यान अ कंप्लीट अ होल लव ऑफ गॉड पूण जुवांवाचे चिटीन जो आमकां बरोवन सांगता चवथ्या आवेस्वरान 10वे वडींत आमकां थंय मेळटा हांवें आनी तुवें मोग केला तसलो न्हू पूण जेजून आमचो मोग करून दाखयला तसलो मोग करात तसलो मोग करात आयज मोगाच्या भयणी भावांनो आमी जायते फावटी ह्या देवाच्या खऱ्या मोगाचेर आड पातक करता देवाच्या मोगाचेर आमी आड पातक करता कशें परी कोण परी काय आमी हें पातक करता पयले सुवातेर आमी घेवंक जाता इनडिफरन्स जायते फावटी आमकां देवाची शिकवण मेळटा आमी मिसा घेता संस्कार घेता पूण आमकां जायते फावटी अशें जाता देव आसल्यारय जाता नासल्यारय जाता बावतिजम घेतलेलो आतां मिसा गेल्यारय जाता वचनाल्यारय जाता नॉट कंपल्सरी देव आसो ना आसो आमचें चलता जिवीत अशें परी आमचो स्वभाव जावं येता इनडिफरन्स टू गॉड असलें मन आसा जाल्यार आमी तें बदलुया खऱ्या देवाचेर विस्वास करुया ताचो मोग करुया दुसरे सुवातेर अनग्रेटफुलनस आमच्या जिवितांत देव कितलें बरेपण करून दाखयता आमच्या कुटुंबीक जिवितांत खासगी जिवितांत वावराच्या जिवितांत समुदायीक जिवितांत दिसा दिसपोटी कितलीं अजापां ल्हान व्हड आमी अणभवता ही खंयची काय आमच्या वावरान केल्लीं थ्रू आवर एफर्ट्स नो इट इज बिकॉज गॉड हॅज हेल्प्ड अस एंड गॉड हॅज ब्लेस्ड अस विथ दीस गिफ्ट्स देवान आमकां बासयल्यात आपल्या बरेपणान पूण आमी जायते फावटी अनउपकारी जाता देवाचेर देव आमकां कोणूच न्हू कसो आमी धरता आमच्या बोडाचेर आमी पातयेवन करता काय दिसता ताचे उपरांत हेट्रेड ऑफ गॉड देवाचो राग धरप जायते फावटी आमचे मागलेले मागणे आमकां मेळना तेन्ना आमकां देवाचो राग येता थोडी फावटी आमी धर्मूच सोडून दिता देवाची वस्तू करपाचें बंद करता मिसाक वचपाचें बंद करता मागणें करपाचें बंद करता बिकॉज आय हेट गॉड आय स्टार्ट हेटींग गॉड बिकॉज म्हाका देव पावल ना हांव म्हाका जाय तेन्ना दॅट्स वाय आय स्टार्ट हेटींग गॉड म्हज्या भाव भयणीनो देव आमचें सगळें आसा ताचो वेळ तो जाणा ताचें मन आमच्यान आटापवंक जायना ताका जाय जाल्यार ताचीं बेसांवां आमी चिंती नासलेल्या परी भितर सोदतात आमच्या जिवितांत त्या उपरांत डिस्पेर आमी म्हणटा आमी न्हू आमच्या तारुणाचेर बावाड सोडटा आमचो बरवाचो उणो जाता कित्याक आमकां दिसता आमचें पातकी जिवीत चड व्हड आमी आनी पातकां केल्लीं ती देव पासून बक्षिचो ना असलो आमचें स्वभाव जाता आमचें मन जाता देव पासून आमकां बक्षिचो ना आमकां फोंट मारून भायर मारतलो सर्गीं राव गेलो जाल्यार ते भाशेन जाता मोगाच्या इश्टानो
असलें मन आमी घेवन जियेलीं जाल्यार आमी जिवीत बदलूंक केन्ना पावतल्या काय, केन्ना आमच्या जिविताचेर वावरूंक पावतल्या काय आमी, हो आमकां दर एकल्याक प्रश्न. जायते फावटी आमी आमच्या बोळाचेर पात्तांव आमच्यांनी सगळें करूंक जाता, आमचें तारण पासून आमच्यांनूच जोडून घेवंक जाता. आनी जायते फावटी ऑपोजीट, आमी कितेंय वायट केल्यार देव हा न्हू, देव बक्षितलो, देव बक्षितलो. आमच्या हातीन कांय ना, देव बक्षितलो. प्रिझम्पशन आमी म्हणटा ताका. मोगाच्या इश्टानो, जायत्यो वस्तू तुमकां सांगल्यात, जायत्यो वस्तू सांगूंक मेळनात, वेळ ना इतलो तुमकां सांगपाक. हाचेर एकूच शर्माव न्हू, शर्मावाचे सांगत रावंक जातात. पूण जाता ते भाशेन ह्या वेळा प्रमाणे तुमकां देवाचें उतर पावोवंक आमी वावुरता. देवाचो मोग करूंक, ताची सजमणी घेवंक, त्या खऱ्या देवाक म्हज्या जिवितांत एकल्याच देवाक विस्वासून ताचेर मोगान ताच्या पडून आमचें जिवीत ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार मागुया. जायत्यो वस्तू सांगल्यात, थोड्योश्यो तरी आमच्या जिविताक गांठीक मारून दवरुया, आमच्या भुरग्यांक त्यो शिकोवया, कुटुंबांत आनी खासगी जिवितांत त्यो आमी प्रॅक्टीस करुया. आनी आमकां खऱ्या देवाच्या मोगान पडूंक आनी ताकाच आमच्या जिविताचो दोनी म्हूण ओळखून घेवंक आतां थोड्याच वेळान जेजू ह्या आल्तारार येतलो. ह्या आल्तारार येतल्या जेजू लागीं आमकां कृपा मागुया. साद्यो व्हड वस्तू त्यो, पूण जिवितान घडटा ते भशेन आमच्या पाळूंक, आमच्या जिवितान त्यो पाळूंक आमकां कृपा मागुया. उबी रावया. हे वेळार थोडीशी आमची मागणी जेजूच्या हातांत आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरचेक मार्गदर्शन दितना नीज देवाचेर तांणी बावार दवरूंक, तांकां शिकोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. पवित्र स्नान घेतलोल्यांनी जेजूच्या पाटलावदारांनी जिवितांत येतोल्या परिस्थितींत एकाच देवाचेर बावार दवरूंक आनी हे वरवीं ताचेच गोवाय जावंक बापाचें बोड आमकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. पयल्या उपदेशांत आसलोली शिकोवन आनी तत्वां आमी आमच्या जिवितांत रिगोवंक आनी हे वरवीं देवाची नीज पाटलावदारां आमी जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. एकाच कोऱ्या देवाचेर नागवाच्या गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबांत वाडोवन पवित्र जावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, ही थोडीशी आमची मागणी तुजेरूच पातयेवन बाबाळतान आमी घातल्यान, ही तुजेच दोयेन मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना तेरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C38. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर राता कोशे, तुझो मोहिमा बरकत करूं खबर सगळ्यांक बेगून. तुकाच बापा
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या तकलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्के पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिनवासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापूंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाडाय आमी वाखाणटाव. शेकांशेक पृथुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मितां. सोर्व काळी मनशां तांय तुजी कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणणार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूताचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे विणवणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा खरो सुपवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावाळताचो गूढ पोरगोटुया सुमयाचे तुझे मोडून आम्ही समोर तुझे पुढं जीवन पण आम्ही पळगता तुझ्या येण्याक आम्ही उगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांचो धरून मेल्यांत ह्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई संगाती बागेवन धर्मदूतां आनी सोर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या एकाच बऱ्या देवाचेर आमचो विस्वास धरून ताकाच आमच्या जिवितान मानान सम्मानान लेखूंक आनी ताणें शिकयल्ले वाटेन आमची जिविताची पावलां मारूंक आमकां कृपा मागून हे आमचे बापा मागणें बावार्थान आमी उचारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आयज तो आमकां सगल्यांक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोजी येताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप कातली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सोमिया तुवें मोचणी तोरवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायती आमची भावनां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे बसत हे ओथमीक कोमिन्यांचे मागणें करुया.
म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारांत संस्कारांत तूं सद्दां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां हांव सत मानतां सगल्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू मोग करतां जेजू आनी तुका आनी तुका म्हज्या म्हज्या आत्म्यान आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां हांव आशेतां ह्या वेळार हे वेळार तुजें भोव अमोली तुजें भोव अमोली मास रगत मास रगत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक जायना देखून जायना देखून उत्मीकपणान तरी उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हजे काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलोल्या परी हांव तुका वेंग वेंग मारतां मारतां आनी आनी सगलोच सगलोच म्हाका तुका तुका एक एकवटा वोटा तुजे सरशिल्लो तुजे सोशिल्लो खडसरो खुरसुरूंक म्हाका कदींच कदींच निर्मूनाका निर्मूनाका आमेन आमेन. आमी कोमिन्याव शेवटाक घेतल्या आतां प्रसाद प्रार्थनान आमी वांटो घेवया उबीच रावया. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा बागेवंत आंकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सुर्गींच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. मातशे बसात. प्रितीच्या बाबा भयणानो पियेदाद पोफरादीच्या नांवान आनीक तुमच्या सगल्यांच्या नांवान हांव फादर डॅरल डायस हाका दिनवासता. तो वेर्नाचो पातकूर सुरवातीच्या उतरांनी तुमी आयकलां. आयलो बरे भशेन पयलो मानामेन आनी ताचेर आड कसली पातकां आमी आदारतात हाचेर नियाळ करूंक ताणें आमकां आदार दिलो. फादर डॅरल थँक्यू. देवान पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन तुजेर तुज्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. आयचे पयले नोवेन हाची मांडावळ करूंक आमकां आदार दिला कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिनांतल्या भावणांनी किरीत भशेन तांकां दिनवासता आनी तांच्या जबाबदाऱ्यांचे उपकार आठयता. आयचे नोवेन भेटयलेले आंतोनियो कुलासो आनी मारिया फारियान तांचेरूय पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान आशिर्वाद घालचो. फाल्यांच्या दिसा दुसरे नोवेन पियेदाद सायबिणीचे पोरबेचे तयारेचे आनी दुसऱ्या मादामेताचे सर्वेस्पराचें नांव बेमानान घेवनाय हाचेर आमी नियाळ कोत्तेला. माउंट मेरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 ह्या सॅक्टरांतलीं भावणां नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेतली. 5:15 तेर सुरू जाता. तेरसा उपरांत मीस जाचेर आसतलो सेरमांव मागीर साल. सगल्या सॅक्टरांनी मिसांत सांजेच्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक जायना देखून सकाळचे मीस आमचे नोवेनाचेच मीस कशें 26 तेर सुरू जाता आनी उपरांत मीस आनी त्याच विशयाचेर नियाळ. पियेदाद सायबिणीच्या कॉफरादीच्या कमिटीच्या मेंबरांनी सांगूंक लायलां की ह्या नोवेनाच्या दिसांनी फेस्ताक कॉफरादीच्या मेंबरां लागीं ते कलेक्शन करचें ना पूण तांणी एनवलोपां दवरल्या. कोणूय पियेदाद कॉफरादीचे वांगडी पोरबेचे समयार नोवेनाच्या देस्पेजा खातीर कितेंय दिवंक सोदता त्या एनवलोपांनी घालूंक जाता. ती एनवलोपां साक्रिस्तीन आहा, कमिटीच्या मेंबरां लागीं आहा आनी ऑफिसानूय आहा. फाटल्यान थिंगा एक बॉक्स आहा, तुमचें नांव बरोवचें आनी तातूंत घालचें. आतां हे म्हजें एनाउन्समेंट जाल्या उपरांत आमी फादर शेवटाचो आशिर्वाद दितलो आनी मागीर आमी साल्व कोत्तेल्या. आतां कोविडाच्या टायमार आमी आसा. लास्ट इयर ही साल्व आमकां कांय करूंक मेळोंक ना. आमची भुरगीं हे साल्वीन वांटो घेवंक आमकां आदार दितलीं आंज कशी न्हेसून. पूण कॉफरादीच्या वांगड्या लागीं तुमी जरी तर ओपां आनी मुर्सां हाडल्या तुमी ती घालात आनी आहा तेच सुवातेचेर रावात. थोडे जबाबदारी आहा ते येवन तुमकां वाती दितले. परतून सांगता ज्या कॉफरादीच्या मनशांनी ओपां आनी मुर्सां हाडल्या पियेदाद कॉफरादीच्या मनशांनी जावं सुकूर सायबिणीच्या कॉफरादीच्या मनशांनी तांणी ती ओपां आनी मुर्सां घालची आनी आसा थंयच रावचें.
थंय तुमकां जबाबदारी येवन वाती दितले, वाती पेटोयात आनी मागीर आमी सालबीन वांटो घेतले. मागीर आमी शेवटाक कोमिन्याव घेतले हांव साल्व जाल्या उपरांत पियेदाद सायबिणीक मागणें केल्या उपरांत आनी मागीर आमी भायर सरून वेता आसतना नोवेनाचे कलेक्शना खातीर एक बॉक्स आसा थिंगा. तर नोवेनांनी ह्या दिसांनी जावं सकाळच्या मिसान जावं सांजच्या मिसान जें कितें आमी घालता तें इगोजेच्या बरेपणा खातीर म्हळ्यार फाब्रिका खातीर वेतले. पोत्तून उगडास कोत्ता आयतारा दीस म्हळ्यार 10 तारखेर ह्या म्हयन्याचे सकाळचे 3रे मीस जाल्या उपरांत जी कोण भुरगीं क्रिज्म घेता तांच्या आवय बापायक एक जमात आसतली सुमार 10 वरांचेर. तर एकल्यान आवयन नाजाल्यार बापायन तरी ह्या जमातीन वांटो घेवचो. शेवटाच्या आशिर्वादाक आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो पियेदाद सायबिणीचे मोजोतीन तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची मोद उपकार. साल्वीक आमी तयार.
आमचे पासत तोय तुका म्हणटा मुनिसा आमचे पासत तोय तुका म्हणटा सायबिणी आमचे पासत विनोती खोर Christaचे पासानी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा भोवभाग्यवंतांक वार मारी कास आमी भोक्तीन वंदिता जशी तिका तुवें कृपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनोदीन दिसान दीस सोदीक कृपेन भोर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थाय Amen. जेजूक घेवन तयार जावन जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गीत घेवया D14. Jesu
येसू